नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. जो मेरेन विधानसभेत एग्रीकल्चर ऍक्ट डिस्कस जायना तो मेरेन घेऊ नका 39A सेक्शना अंतर्गत ऍप्लिकेशना मागल्या आदलो न्यायमूर्ती फेर्दिन रिबेलोन. पंचायतीक फुडें काडून नवे प्रकल्प थापपाची तयारी. नावेलकारांनी सरपंच आणि सेक्रेटरी काढलो वडीर. काबार केले सांताक्रूजचे 500 मॅनग्रोव्ज. एन्व्हायरमेंट आणि पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची धुकली जिंदाबाद. थळावो पंच PWD ऑफिसरांक खेचतलो कोर्टात. आणि आता खबरो विस्तारान. जो मेरेन विधानसभा अधिवेशनात एग्रीकल्चरल ऍक्ट डिस्कस जायना तो मेरेन 39A सेक्शना अंतर्गत येयल्ल्या ऍप्लिकेशनाचेर स्टे हाडचो आदलो न्यायमूर्ती फर्दिन रिबेलोन मागला. आपूण राष्ट्रपतीक परतून चीट बरयतलो. राष्ट्रपतीचे चिटयेक सरकारान जाप दिवची, रिबेलोन सांगले. फोंडेची पोटवेंचणूक रद्द करपाची नामुष्की रिबेलोन इलेक्शन कमिशनाक जबाबदार धरला. फेर्दिन रिबेलो सांगता, सरकारा कडेन आमी 3 गजाली मागलेल्यो. एक म्हटल्यार 39A रद्द करप, दुसरें 17A चालीक लावप आणि तिसरें जो मनीस 30 वर्सां गोंयांत रावलो ना ताका शेत जमीन दिवप ना. शेत जमीन नॉन एग्रीकल्चर वापराक दिवची न्हू. गोंयच्या शेत कायद्याचेर विधानसभेत चर्चा करात अशें आमी मागलेलें. सरकाराक आमचे बिल डिस्कस करपाक नाका आसले असो आरोपय रिबेलोन केला. मुख्यमंत्री एक पत्र बरयल्लें 7 तारखेर की असेंब्ली प्रोरोग केल्ली बायपोला लागून. काल हायकोर्टाच्या निकाला फाटल्यान बायपोल कॅन्सल जाला आणि आमचे मागणी आसले की गोवा एग्रीकल्चरल लॉ जो आम्ही फिक्स तयार केल्लो आणि असेंब्लीक मांडलो तो डिस्कस करपाक जाय म्हणून. आमकां तेन्ना दिसलें की कारणी प्रोरोग करपाक म्हणजे सरकाराक नाका आसलें आमची बिल डिस्कस करपाक. कित्याक ते बिलान 3 मुख्य मुद्दे आसले. एक, सेक्शन 39A रिपील करपाक फ्रॉम 23 जेन्ना तो कायदो लागू जाल्लो. 2, सेक्शन 17A एमेंड करपाक to allow construction on hill slopes only in public interest up to 25 gradient. आणि reason दिवपाक जाय, कारण दिवपाक जाय why this has been allowed. आणि तिसरे, आमचे गोंयचो एग्रीकल्चरल लँड जे आसा these can't be sold to non-agriculturalists. आणि फक्त सेल जरी करपाक जाय जाल्यार ओनली टू रेसिडेंट्स इन गोवा फॉर 30 years. म्हणजे जो मनीस गोंयांत 30 years तरी रावलो ना त्याच्यांनी एग्रीकल्चर लँड घेवपाक जायना. आणि घेतले जाल्यार कोणाच्यांनी ओनली फॉर एग्रीकल्चरल पर्पसेस. पूण कायद्याक जो कायदो बाबूसाहेब बांडोडकरान हाडलो तातूंत सेक्शनां आसा की टेनन्सी एग्रीकल्चरल टेनन्सीज लँड जे आसा कॅनॉट बी कन्वर्टेड. हे टेनन्सी लॉ कितें, एक शेतां आणि दुसरी ऑर्चर्ड खंयची आमचे काजूचे, आंब्याचे आणि नाल्लांचे. दुसरो कायदो आयलो 91 की agricultural lands under tenancy act cannot be converted.
सो हे दोन कायदे आसात. देखून आमचे म्हणणे आसात हे जे कायदे आसात एग्रीकल्चरल लँड्स नॉट ओनली टेनंटेड एनी एग्रीकल्चरल लँड cannot be given to sold to non-residents. 2023 हे सरकारान गोवा प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चर लँड्स ऍक्ट म्हणून हाडला. आयकपाक बरें पण हे कायदे प्रमाणे पयली पाटी शेतां वेदर टेनंट ऑर नॉन टेनंटेड ही सेटलमेंट झोनात हाडपाचो प्रोविजन केले. Now this is directly contrary to the 91 Act जे म्हणतात tenanted lands cannot be converted including paddy fields. So आम्ही मागले हो अमेंडमेंट करपाक. सो हे 4 or 5 मुद्दे जे बिलां आसात जेका लागून आमकां दिसलें की सरकारान फोंडा बाय इलेक्शन पयले तयार आसूनात असेंब्लीक आपलो उत्तर दिवपाक लोकांक आपलो विचार कितें आसा मांडपाक. आज फोंडा असेंब्ली गेले आमकां जाय हे मुवमेंटाक आनी हो मुवमेंट उलयता आमचो संबंध गोंयचे प्रचार लोकां मदें की असेंब्ली शूड बी रिकन्व्हेन्ड आनी इमिजिएटली हे बिल डिस्कस करचे आणि टिल सच टाइम हे बिल डिस्कस करना all application under section 39A should be frozen, should not be taken up. That is left to the speaker, to the government to decide. They can do it by one day. It can be done in half an hour if they want to. No, but session is to be called for a day. Session can be called for a day. There are so many other issues which have to be discussed which are not discussed. So it is time that the government does that. But for us, we want is important is this bill to be discussed. So I just write again to the president. But see, once the president has written, it is the government that is bound to answer the president as to what they have done. So let us see what the government is telling the president. तोंडार येयल्ली फोंडेची पोटवेंचणूक एक दीस आदी हायकोर्टान रद्द केली. उमेदवार कार्यकर्ते मतदार सगळ्यांचोच वेळ फुकट गेलो म्हणत सगळे आड्डी मारपाक लागले. हे फाटभुंयेर फेरदीन रिबेलोनय ही वेंचणूक आयोगाची चूक अशें सांगले. टीएमसीचो राष्ट्रीय स्पोक्स पर्सन ट्रोजन डिमेलन तर हेराफेरी ह्या उतरांनी वेंचणूक आयोगाक सोलून काडला. ट्रोजन म्हणटा जर वेंचणूक आयोगान 2025च्या डिसेंबराकच हो सीट भरपाक वेंचणूक जाहीर केल्ली जाल्यार वर्सां परस चड तेंप मेळपाचो. This is entirely the fault of the election commission, willingly or unwillingly. I can't say, but election commissioner was knowing that the High Court of Bombay on the proviso 151A judgment passed केल्यात म्हणून. Those judgments that they have not challenged, election commission accepted those judgments. So this is purely the election commission that must be held responsible, knowingly or unknowingly. Of this present assembly, which began on 15 March 22, ends on 14 March 27. Okay? Now, Ravi Naikbaum expired on 15/10/25, where the vacancy was created. Now from 15/10/25, forget 15/10, 15/11, 15/12, the EC should have held the elections. So what the law says that you should hold it within 6 months. That doesn't mean to say you have to wait for 6 months. You could have, if you had to have it in December, then 1 year was there because it is March 27. Now, EC cannot say that this is the first time we were not knowing this interpretation. This interpretation was there already by the High Court bench, or the Bombay High Court bench, where EC was a party to that. So EC knew this judgment was there. What is the explanation of a election? How do you hold an election? Especially a by-election, where a period of 1 year should be done.
he had no other choice but to. I'm not saying he made, but definitely bench would have left to be thought. Baba, एक कोई पावला, ने बरेच पुढे पावला. You could have passed some strictures against the EC that such things should not happen. But who is there to say that Baba, we are affected? It was the Congress party and the AAP should have been there that we are getting affected. और बीजेपी बिहार तुम्ही बिहार आहेत आणि उडा भाऊ किती करता ते करू नये कॅन्डिडेट का मारला रे बाबडे दिस रात मारून हेराफेरी that has happened. Now, the role of the EC is also dubious, and we are on record at all India level. In Bengal, anybody is fighting the EC, it is the Trinamool Congress. How they are trying to destroy democracy. Zai they corrupt. Officers transfer because you got some powers. Kuch ka kuch. And इतने चलला असताना अख्खे इंडियेक हांगा EC has failed to follow a judgment that was already there, where they were aware, and Congress is silent, AAP is silent. What is the meaning of it? So, आणि आता तर रस्त्यावर काल बॉम्ब मारतात हे सारखे न्हू ते फेणेन केले तेणेन केले आणि तुम्ही इतलं तुम्ही न्हिदलेले तुम्ही कॅन्डिडेट तुम्ही पॉलिटिकल पार्टी पंचायतीक फुडें काडून आनीक कांय प्रोजेक्ट नावेलकारांच्या माथ्यार थापपाची तयारी चल्ल्या. हे फाटभुंयेर नावेलकारांनी थळावो सरपंच आनी सेक्रेटरीक धारीर धरलो. नावेलच्या ग्रामसभेन गावातलो प्रोजेक्ट न्हयकारून लेगीत पंचायतीन परवानो दिला. हे मनमानीक लागून लोक खुबळ्ळा. हो वाठार लो लाईंग एरिया. थंय वचपाक 6 मिटरांचो लेगीत रस्तो ना. देखून प्रकल्पाक परवानगी दिवपाक मेळना. ह्या मुद्द्या वयल्यान लोकांनी नावेलचो सरपंच आनी सेक्रेटरीक घाम काडलो. लोकांनी जेन्ना प्रोटेस्ट केला लोक जाले 1.5 म्हयनो रस्त्यार येवन पंचायत बॉडी जावं ते सेक्रेटरी सरपंचाक घेवन आणि 5 मेंबराक घेवन जेन्ना दाखयतात की आमगेलो रस्तो 100 मिटर ना कायद्यान कितें आसपा जाय 100 मिटर रस्तो नाल्यारूय त्या सायडीन प्रोजेक्ट येवपा जायना. कॅचमेंट एरिया ती लो लाईंग एरिया ती उदो भोंवता लोकांनी घरां पावसा दिसा लोकांनी घरां उदो येता दुर्गा भितर उदो येता. हें दाखयलें पार्किंग फॅसिलिटी थंय ना कित्याक तो नॅरो रोड हा. एक मोटर गेल्यार दुसरी मोटर वचपा जायना इतलो नॅरो रोड हा. आणि हे कोण 70चे पोर बोर न्ही हे आमचे नावेली पोर हे आमगे नावेली मूळ नावेलीकार हे रूट्स तेंगे हिंगाय रातवाडो तेंगे शेमाय हिंगाच रावन हिंगा मेले हिंगाच. हे लोकांनी जेन्ना आवाज उठयलो आनी सांगलें बाबा हो रस्तो जावपा जायना वो कन्स्ट्रक्शन प्रोजेक्ट बिल्डर लॉबी हे आमकां नाका हो रस्तो सारको ना दाखला सगळें मेजरमेंट घेवन दाखयलें. पॉल सरपंच आसलो पॉल आमगे नावेलीचो सरपंच पॉल पेरेरा आयिल्लो सेक्रेटरी कोण संदीप हलीलाल न्ही तेगे सरनेम आय डोंट नो फर्स्ट टायम आय हर्ड दिस हलीलाल न्ही कोण 70रीचो आनी मागीर वेनाबाई आमगे पंच येयले सगळें जालें दाखयलें. ग्राम सभा रेज्युलेशन घेयलें. ग्राम सभा रेज्युलेशन इज यू नो इट इज सारकें हे ग्राम सभा रेज्युलेशन केलें आमी प्रोजेक्ट नाका म्हणून लोक हॅप्पी जालो चल जाता म्हूण आमगे जाता म्हूण काम. मागीर 16 तारखेर मिटींग एप्रिलाची घेयली सगळो लोक हेज्यान दोबरात लोक येयलो आनी सांगलें आमकां तो प्रोजेक्ट नाका. आमकां सरपंच पॉल पेरेरा सरपंचांनी उतर दिलें. आमकां पंचांनी मिडियाचेर भायर दिली आमकां नाका म्हणून. आनी सेक्रेटरी काल भिडियोन वचून भिडियोन आमकां काल तें आमकां आनी तें रिपीट करपा नाका रिपीट शो नाका. आमकां भिडियोन इतलें सांगलें कितें जालें पंचायतीन गेल्या आमकां पयलीं सांगलेलें भिडियो कोण आनी आमकां कितें सांगतालें ते डीम्ड दॅट वी अंडरस्टँड. आयज लोकांनी तेका उजरायला लोकांनी सेक्रेटरीक उजरायला लोकांनी सांगलें तूं आमकां शपथ सांगनाका. 3 दिसां भितर आमी ओपोज केल्लो प्रोजेक्ट 15 दीस टायम आसता प्रपोज ऑर ओपोज करपाक. पूण हे सेक्रेटरीन आनी हे पंचायतीन करूं ना म्हूण आमी काल आमकां भिडियो आदर्श देसाईन सांगलें आनी जाल्यार डीम म्हणून मॅडम सो इट इज ए मागीर प्रेशर येयलो 6 तारखेर घेयला रेज्युलेशन 6 तारखेर सगळें ना म्हणून आनी सांजचे आमकां कळटा की 4 तारखेर ऑलरेडी जालें म्हूण. आयज आमी गेलीं 5 मेंबर्स वर देर सरपंच पॉल वॉज देर पीपल वर देर संदीप तो सेक्रेटरी आशिल्लो व्हिएना पंच आशिल्ले आनी ती उलयले आमकां कळ्ळें. हांवें डायरेक्ट सांगलें डायरेक्ट चार्ज घालता ही पंचायत खंय नावेली पंचायत खंय कितें चल्लां 5 सेक्रेटरी जाले खंय हे एक टर्म आसता न्ही
दुसरी कोणी वसायन चोये तुम्ही पोरये 70 बिचोली सांकळी खंय खंय वचोन चोये 20 वर्सां एक सेक्रेटरी आसता 5 सेक्रेटरी चेंज जाले कित्या आयकना म्हणून म्हाका काल कळ्ळें आयज येयलें आनी डायरेक्टली हांव हिटन येयलें सारकें हांवें त्या संदीप हल्यालेक विचारलें बाबा तुवें कोणा सांगून हें दिली काय म्हूण परमिशन तो सांगता म्हाकाय मुगे जॉब व्हडलो म्हाकाय मुगे पोट व्हडलें अरे तुगे पोट आनी तुगे जॉब तुगे घराको दवर तूं खंयचो रे बाबा म्हूण विचारलें 70 हूंय हो 70 पोर येवन आमी सांगतलो नावेकाराकू तेणें अजून आमगे चोयल ना कापोसतात आमगे बायलांके कापोसतात चोयल ना तेणें वी टोल्ड हिम इट्स ऑल ऑन खोका हांवें विचारलें ताका तुका कोणी प्रेशरायज केलो तुका साखळीसान प्रेशर येयलो तुका 70 प्रेशर येयलो तुका दावोली नावेलीसान प्रेशर येयलो आमी सगळे खबर आहा खंयची फायल येयल्या खंय पयलीं खंयची ऑफिसां वयची खबर आहा बाबा डोंट डू दीस आमगे हे हायच आमगे जागे आमी दिवपा न्हय कालू सांगलें आमगे नावेली जायत प्रोजेक्ट येयले वी आर नॉट मेड दिसते अगेन्स्ट प्रोजेक्ट वचपाक पूण कायद्यान कितें आहा तें कोराय कायद्यान ना तेन्ना आतां पॉल सरपंच आमी सांगला पॉल सरपंचान आतां आमी ताका सांगलें आमी वी डोंट केअर मंडे न्हू सरिता मंडे 10:30 हूंय तो कन्वे कोता मिटींग बिकॉज 3 days नोटीस दिवपा जाय सगळे बॉडीक दितात 3 आमी ताका सांगला मंडे हें कोर आमकां सांगला व्हिडिओन सांगला दे कॅन स्टील ओपोजीट मंडे लेटर दितो तो आनी मागीर आमी ताका सांगला सरिता बीन आमी सगळ्यो उलयले हूंय वचपाचें न्ही व्हिडिओ वचपाचें एडिशनल डायरेक्टर लेटर दिवपाचें कितें पीपल आर नॉट हॅपी पीपल आर ओपोजींग एंड द पंचायत नॉट वील रिवोक म्हूण गोंयांत जमनी वयल्या अतिक्रमणांक आनी शेतांचे नासाडीक घेवन बोवाळ चल्ला सांताक्रूजकारांनी PWD कोर्टात खेचपाची तयारी चलयल्या सांताक्रूजचे मँग्रोव्ज मरपाक PWDचे अधिकारी जबाबदार पंच इनासियो डॉमिनिक परेरान आरोप केला तुम्ही पळयतात तो देखाव पणजेचो रस्तो सोंपता आनी कालापूर सुरू जाता त्या 4 पिलर वाठारांतलो थंय PWDन काम केलां कर्म केलां म्हटल्यार अतिताय जावची ना थंयचो कलवट काडून नवें बांदकाम केलां तेका लागून उदक आडून उरलां उदक मेळूंक नासलेल्यान सुमार 500 मॅनग्रोव्ज मेल्यात अर्थात लोकांनी कागाळ केल्या उपरांत पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिल्ल्या अहवालात हें म्हटलां जाब विचारल्यार पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी एनवायरमेंट विभाग एकामेकांचेर धुकलपाक लागल्यात आतां हांकां कोर्टात खेचपा बगर दुसरो पर्याय उरलो ना अशें थळावो पंच इनासियो म्हणटा सदांच भोंवपाचो मनीस येवदाना आमी केन्ना हांगा सुंगटां धरून येताले पूण आतां पळोवंक गेल्यार ही सगळी घाण जाल्या देंवत जाल्यार तुका कितेंय जावंक शकना पूण आतां तेणी प्लेटी मारल्या आनी बंद केला पूण काम जालेल्याक पूण पयलें हिंगा बरें आहलें लीप आहलें बरें बसोंक गरोवंक जातालें कितें करूंक जातालें पूण आतां जर पळयत जाल्यार हें सगळें मसण जालां आनी म्हाका दिसता हेका लागून हे सगळे मँग्रोव्ज हे सायडीन आहा त्यो सगळ्यो काबार जाल्यो आनी हे सायडीन एका आतां काबार जायत वयता आतां कितें तरी केल्या पुरो आमच्या इनासबाबान is related to environment आमचे कालापूरची ही एंट्री भितर मारता पणजे काबार जावन हे पणजे काबार जावन हिंगा 4 पिलर म्हणटात 4 पिलरां कडेन आहा आमी हिंगा आमच्या MLAन डेव्हलपमेंट करपाक भरपूर कामां घेतल्यात आनी आमी हॅपी आहा तो डेव्हलपमेंट करता पूण ऑनली सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता ताका खबर ना कितें तें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट ताका क्लासी दिवच्यो पडटल्यो MLAक आमी कित्याक हिंगाच पळया तुमी हिंगा एक हें आसलो ब्रिज आहली धाकटुली कलवट आहलो तो कलवट मोडून PWDन हो नवो कलवट बांदला एक्सेप्टेड हो प्रोजेक्ट फेलूच हो प्रोजेक्ट फेल हिंगा सगळें अलायनमेंट फेल केला आतां PWDन हो कलवट बांदून हो फ्लो आनी हो फ्लो एक कनेक्टींग आहलें हें पळय कितें केलां तें हें आजून प्लेटी मारून हिंगाचें उदक भितर येयना आनी हिंगसरलें उदक भायर वचता आतां तेका लागून आमी एक कंप्लेन केलेले गोवा पोल्युशन बोर्डाक की बाबा मॅनग्रोव्ज आमचे आहा जे झाडां मेन आमकां दी गीव लायफ टू अस मॅनग्रोव्ज जे आहा ते मरून काबार जाल्या म्हणून आनी डिसेंबरान हांवें हो इशू केल्लो 3 म्हयने हांवें फॉलोअप करून हेच्या गोवा पोल्युशनान म्हाका 2 दीस पयलीं एक रिपोर्ट येयला तो रिपोर्ट म्हणटा की उदक जे आहा उदकान कांयच प्रॉब्लम ना उदक क्लियर आहा तेणी ऑब्जर्वेशन केला की हो जो कलवट जो फ्लो जायना उदक इता तो म्हणटा उदक फ्लो जायना देखून तितून चान्सीस आहा ते मॅनग्रोव्ज मेल्या आतां हे जे कर्म आहा हे कोणाचेर घेवपाचें मिनिस्टर आपणाचेर घेतलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा हिंगा हू इज द एनवायरमेंट मिनिस्टर मिस्टर राणे कम एंड सी हिंगा तो देंवलोलो थिंगा शेतान आनी पळयलेलें तेणें इतले उदकान कालाफ्राय उदकान देंव आनी पळय हिंगा कितें सिट्युएशन जालां तें हो कलवट बंद आहा जाल्यार
खंय फ्लो जातले एटलीस्ट मोर देन 500 मॅनग्रोव्स मेल्या. सो हू विल टेक दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी? गोवा पोल्युशन काडटा आनी एनवायरमेंटाक बरयता. एनवायरमेंटान हांव गेलो, एनवायरमेंट म्हणटा आमी कांयच करूंक शकना. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड इज अ ऑथॉरिटी, दे विल डू. So they are just blaming. So who is suffering? We are also planning to file a police complaint for negligence on the PWD. DRSC म्हटल्यार डिपार्टमेंटली रिलेटेड स्टँडिंग कमिटीन ब्रेस्तारा बांबोळी मोर्चा वळयलो. गोमेको भायल्या वाठारांत सगळें कितें मॅस जाल्लें दिश्टी पडलें. गोवा कॅनाल लोकांच्या हितान गोमेको मुखार हें इन्स्पेक्शन घडोवन हाडलें. पार्किंग सायनेज, फुटपाथ, कोयरान भरिल्लीं गटारां, व्हेहिक्युलर अंडरपासांतलो कोयर, उक्ते इलेक्ट्रीक बोर्ड अशा गजाली कडेन गोवा कॅनाच्या रोलंड मार्टिनान बोट दाखयलें. So whose area is this? Is this pavement, if you want to call it, who owns this? Anybody knows? Anybody knows? This is yours? Kuta lagta hai? Any? Hey, Dada. The Panchayat? This part of the road is Panchayat? No, but who will touch the road? Who will do this road? So that's what we have to PWD roads. DRSC म्हटल्यार डिपार्टमेंटली रिलेटेड स्टँडिंग कमिटी, जी पार्लमेंटरी कमिटी मिनिस्ट्री ग्रांट, बिलां आणि एन्युअल रिपोर्ट एक्झामीन करता. तिने 1 एप्रिलाक पणजी सिटी भायर इन्स्पेक्शन केलें. त्या फाटोफाट गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या हायवे वाठारांत इन्स्पेक्शन केलें. गोवा कॅनाच्या रोलंड मार्टिनान गोमेको भायली अवतिकाय दाखयली. हेर सरकारी डिपार्टमेंटांच्या ऑफिसा बरोबर GMC आनी हेल्थाचे दोतोरय आसले. तांकांय बाबड्यांक पयलेच खेपे वतात भोंवचें पडलें गोमेको भायली अवतिकाय पळोवपाक. एसीत बसून कामां करपी ऑफिसरांक वतात भोंवचें पडलें. मनांतल्यान गोमंत दर्शन जालें म्हणटले हातूंत दुबाव ना. कितेंय आसूं, गोमेको भायलो मॅस जाग्यार घातल्यार पुरो. Okay, so basically, this is the problem that we will have to see on a regular basis. If somebody is walking on this and then comes to board the bus, this is what this is the infrastructure problem, the gaps in the infrastructure. People are chasing them and all that. So, we need a bus stop and therefore doctors need to have their patients to come on time at government. They can't delay it, I cannot reach from here. So, the bus pay, therefore this should be the bus pay. This should be the bus pay. Okay, so shall we go? So ma'am, this would be... Ma'am, this also would be handing out? Drain, madam. Draining under also. Draining under. Yeah. Okay, so you'll have to deal with it on... Sir, ये don't deal, ये complete traffic block कर दो. ये road है. कुड्डो दळटा आणि सुणे पीठ खाता ही म्हण गोमेको भायर दिसून येयली. बस स्टॉपाची सायनेज खंयच दिश्टी पडना. जंय बसींचो येवपाचो मार्ग आसा थंय लोक गाडयो पार्क करतात. फुटपाथाच्यो लादयो निखळ्यात. चलता चलता कोणाचोय पांय भितर फारावचो, पूण दुसऱ्यान कोणें तरी सांगचें, पांय मोडलो रे, भिवपाची गरज ना, हें पळय मरे हॉस्पिटल लागींच आसा. लायटीचे मीटर बॉक्स उक्तेच आसात. लायटींचे मीटर बॉक्स उक्तेच आसात. अंडरब्रिजात कोयरा राशी. मदींच स्कूटरी पार्क करून दवरतात. स्मार्ट सिटीचो चकाचक स्टँड दिश्टी पडटा खरो, पूण फाटले वटेन पळयल्यार कोण 2-3 दीस जेवचो ना, इतलें बुरशेंपण. अजाप म्हटल्यार हें सगळें सरकाराक दाखोवपाक रोलंडा सारकेल्यांक DRSC ड्रायव्ह आफोवचे पडटात. कोणे तरी बोट दाखयले बगर सरकार सुदरपाक तयारच ना काय कितें?
I stopped them. You can see here. One JCB was brought. And then see. This is accumulated. You can see the amount of So I just want to tell all the stakeholders who are present here. There is a letter come from the Ministry of Transport and Highways, which is a consequence of the Supreme Court order and which has been taken charge by the Supreme Court Road Safety Board. As per the 13th October letter, the major focus of that letter is on pedestrians and the subways. Okay? So one of the reasons we are doing this inspection today is to see what is lacking here. So we are talking of, in that letter, they are talking of continuous CCTV camera to be operating here. There has to be a panic button arrangement here. There has to be proper lighting. So there are various recommendations, and this is the letter. And I would say, point out to you very particularly, we will be sending this, those of you who do not have a copy, we will be sending it on email. And we would then fix the responsibility as who handles this and by what time it should be done. Okay? Because on 22nd April, the district collector has convened a meeting. And this inspection report will go to him. And based on that, it will go to Delhi. So, I know some of these things cannot be done overnight because of the financial implications. However, what we are saying to PWD Highways, what you can immediately do on all the four sides, 1, 2, 3, 4, is to put a helpline number, okay, WhatsApp number, and one email ID. So what can happen? You can see here the difference between the anything that is disconnected, please, in a week's time, that is why I want to do directly or something or this is a police station, you have to have all this type of तुझी गाडी मॅडम सारे बरे असतात but see all these vehicles also. So there is no proper Cedric. Yeah, so one very important thing is signage. There is no signage to say that you cannot park. Of course, one is a common sense. I think all this has to be done so that there is free seating. Exactly what is happening. So one of the things is looking at signage and again this type of free. Who is managing this bus stop? Who has installed this bus stop? Smart City. Huh? Smart City? Smart City has been 6.5 years. It is not Smart City. So NH. Ma'am, very good. So, one very important thing. This looks very nice, but if you look at what is under it, and behind, sorry. कोविड काळात पडंग उरलेली शेतां पिळगांवच्या शेतकारांनी परतून नांगरपाक सुरवात केल्या. 15,000 चौखण मीटर जमीन परतून पाचवीचार जावपाची आसा. कापणेक हार्वेस्टर मशिनां मेळनाशिल्ल्यान शेतकार चिंतेत आसले. आमदार शेती खात्यान आडनदर केली. अशे परिस्थितीत सरपंचान फुडाकार घेतलो आनी सद्गुरू धुमे शेतकाराक देवदूत जालो. कितली वर्सां जाली शेत करता
आम्ही झाले शेतात काम करतो मॅडम संतोष आहे का माझी आता कमीत कमी 40 वर्षा वर शेताना राहतो तर मध्ये कोरोना टाईम येला आणि शेत आमचं बंद झालं त्यामुळे आता ह्या वर्षा आम्ही सगळे केले तयारी सगळी करून लावून झाले रेडी आमचे फक्त मशिनाचो प्रॉब्लेम झाला आमकां. हां आता सध्या लेबर बिबर ते काय मेळटा लेबर बी आमकां मेळटा पण म्हारग जाल्ले आनी लेबर खूप मुश्कील जाता एक लेबर सांगलेले आता कोण पयलीं सारके शेतान कोण येयना ते लेबर मेळोवंक खूप मुश्कील जाता हे हार्वेस्टिंग मशीन म्हणून आतां शेतां करपाचें आमी गरमी पड जाता कोण येना कामगार येना आपल्या गरमे खातीर. आनी म्हणटा शेत म्हणटा शेतान गरमी खूब आता तुम्ही कितले दीस झाले हार्वेस्टिंग मशीन सोदताले. आमी आतां सगळ्या 15 दीस जाले हेका कॉन्टेक्टान एका सांगता परत दुसऱ्या हेका आमी एमएलए सुद्दां सांगून पयले करून म्हणजे आमचें खंयच हें जावंक ना. लास्टाक आमकां उर्मिला कडेन आमी गेले पळय तेणी आमकां अरेंजमेंट करून दिले आनी तेच मशीन हे पळय चालू आहा आतां. ओके चालू आसा. कितले स्क्वेअर मिटर तुमी सध्या शेती लायला कितें आनी कितें लायला. 15,000 सुमार आमी हे स्क्वेअर मिटर शेती लायले आनी कर्जाची जी आमी सध्या आमी पेल्लेले आहा ते आनी जाला आमचें उलोवं अशें ना न्हू पयलींच्या मातशें कमी आहा म्हटल्यार जाला शेत कितें जाल्यार आमकां कितले जाल्यार मशीन मेळनासलें हेका हार्वेस्टिंग हें करपाक मशीन मेळना कारणान आमी खूब प्रयत्न केले हेजे कडेन मागून लास्टाक आमकां पंचान शर्मिलान खूब हेल्प केलो पिवच्यान तेणी आतां मशीन हाडला आनी हार्वेस्टिंग चालू आहा हें आमचें. आता हे मशीन टायमार पावलं तुमकां. हां मशीन आमकां तेणी सांगलेल्या टायमार सकाळी फुडें येयल्या टायमार आनी हें कटींग चालू आहा आतां सद्या. आणि हे समजा पावंक नासलें जाल्यार कितें जातलें. पावंक नासलें थंय फुले लायल्ले पळय ते सगळे पिड्ड्यार जातले आसले आमचे कश्ट मेहनत कितें केल्या पळय ते फुकट वयतले. हां मदींच मातसो असो पावस पडलो त्याचो कितें इफेक्ट जाला. पावसात म्हणजे मातशें पाणी उरलें उरले ते मशीन मुरोंक लागले ते शेतान पाणी उरपा पाणी लागलें. उरलें. ओके. पिळगांवकार पिळग्यान पिळगी ही शेतां पिकत येयल्यात तेंची पोटां हीच शेतां भरतात. पूण कोविडाचें संकट येयलें आनी आसल्याचें ना करून सोडलें. शेतां पडंग उरलीं. आतां परत शेतकारांनी फुडाकार घेतला पूण लुवपाचो वेळ येयलो त्या वेळार कामगार मेळना जाले. हार्वेस्टिंग मशीन हाडपाचे यत्न केले पूण जमले ना. शेवटाक सरपंच शर्मिला वालावलकरान धुमे कन्स्ट्रक्शनाचो ओनर सद्गुरू धुमेक गारणे घातले. तेचेच मजतीन प्रश्न सुटावो जाला. ही आमची शेतां ही जाणट्यांची आमची पयलींची ही शेतां ही शेत आमची पयली पासून ही लागवण करून येयल्ली आसा सगळ्यांनी. आमी आतां एक कोविडाच्या टायमारसून त्या टायमार 1-2 वर्सां आमची पडींग उरलेली. पडींग उरल्या कारणान 1-2 वर्सां करून भयान सांडली आमी कोडिंग हेची करपाची. मागीर 3-4 वर्सां म्हणटा आमची ड्रेनेज ब्लॉकेज जाल्यो सगळ्यो त्या करीन आमची शेतां मातशी करून आमची फुडें उरली. म्हणून आमी मातसो नेट धरलो सगळ्या शेतकाऱ्यांनी म्हणून कशी तरी लावयात म्हणून ही शेतां सगळ्या नेट धरून आमी मातसो हेंचो हेल्प घेतले अत्रेचो WRDचो आनी आमी पर्सनली फूल हे करून अर्दे 50-30-40% हे आमी शेत आमी लागवण करून गेली. पण लागवण करून आमकां खूब त्रास जाले. पण आतां हे पीक घेवच्या टायमार म्हणजे सामकें लास्ट टायमार आमकां पीक घेवच्या टायमार हे आमकां एक मशिनां कशीच मेळना. तेन्ना आमी सगळ्यांक हांगा लोकल आमची मशिनां आसा तांकां इन्फॉर्म केलें तरी आमचें कितें आमचें शेत हें बेगीन लायिल्ल्या कारणान आमकां अशें मशिनांचो मातसो फाटीं फुडें तणाव जालो आमकां. म्हणजे आमकां कांय चान्सीस मेळना. आतां अशी परिस्थिती इतलें पिकोवन फाल्यां पावस पडटालो आतां अख्खो गोठो सकयल पडटालो अशी परिस्थिती जाली. पण कितें जालें की सडनली आमी सगळ्यांक इन्फॉर्म करून WRD एग्रीकल्चर तरी आमी एफर्ट घेवन आमी आमचे डेप्युटी सरपंच शर्मिला वळवळकर प्लस आमचो तेजो म्हाजो मित्र जयेश वालावलकर हांकां इन्फॉर्म करून तेंच्यांनी खूब एफर्ट घेवन तेंच्यांनी ढुमे सर सद्गुरू ढुमे हांकां ह्या सरांक इन्फॉर्म केलें. तेंच्यांनी तातडीन हे 2 दिसां भितर आमकां कशें तरी मशीन अवेलेबल करून दिलें आनी ते बीन आपल्या खर्चान हें केलें स्पॉन्सर्ड केलें. आयच्या धांवत्या युगात मनीसपण सोंपलां अश्यो करंद्यो सगळेच जाण करतात. पूण परोपकारी मनशाच्या रुपात आजूय मनीसपण जिते उरलां हेची देख कुडचडकारांनी दिली. थंयच्या तरणाट्यांनी एकठांय येत एक गरीब कुटुंबाक घरकुल उबें करून दिवपाची जबाबदारी पेल्ल्या. कुडचडच्या पंटेमळचो प्रकाश नायक फॅमिली सयत कितलींशींच वर्सां जालीं मातयेच्या घरांत रावता. आयच्या काळात मातयेचें घर सहसा दिश्टी पडना. पावसांत हाल जातात ते तेंकांच कळटात जे मातयेच्या घरांत रावतात. घर म्हणजे तरी कितें, एकच कूड. कशे दीस काडटा आसतले तेंकांच खबर. दुर्दशा पळोवन तेंकां चिऱ्यांचें पक्के घर बांदून दिवचें अशें गांवांतल्या तरणाट्यांक दिसलें. फकत दिसलें ना, कामाचो बुनयादी फातरय ह्या तरणाट्यांनी बसयलो.
मनीसपण म्हणटात तें हेंच अजूनय जिते जिवें आसा. हे जाले स्टार्ट केन्ना सांगता आमी कोटमी आमगेलो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो आर्ट ऑफ कल्चर अँड स्पोर्ट्स रमेश तवडकर हेज्या लिडरशिपा अंडर आमी कोटमी एक घर बांदपाक घेतलेलें श्रमधामा अंडर. सो तेन्ना सगळ्या गांवान एक जावन आमी एक घर तेका 15 दिसां भितर इन रिकॉर्ड टायम आमी तें घर बांदून दिलें. तेन्ना रिकी म्हजे बरोबर आशिल्लो. सो तेन्ना कितें जालें रिकी म्हणपाक लागलो आमच्या गांवांत अशें कितें तरी आसा म्हणून. सो आमी हांगा येवन पळोवन गेल्लें हें घर. तेन्ना वायट दिसलें कित्याक आमी घरा कडेन आमची एक वर समज जर रातची एसी ना जाली न्ही आमी जेई फोन मारतले आमदारा फोन मारता हाका मारता तेका मारता आनी आमगे मंगेश भाऊ एक रुमा घरा तेणें आपली आयुश्याची 60 वर्सां काडली. सो हें पळोवन खंय तरी सुरसूर लागले. मागीर रिकीन आपणालें मटेरियल बिटेरियल घातलें. मागीर जेन्ना आमकां आमदारा कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळें तो आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून तो आमकां कॉन्फिडन्स आयलो आनी रिकी हांवें सांगलें आतां स्टार्ट करया म्हणून. आनी हांगचे सगळे वरून जावं सगळे लोकांनी आमकां तेको दिलो आनी आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातला आनी आमी भाऊ कमिटमेंटूय दिला की ह्या पावसा पयलीं ताका आमी ह्या न्यू घराची चावी दितले म्हणून. सो त्या प्रमाणे आमी आतां काम करतले आनी चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक. तेणें आपलें फूल कॉपरेशन आमकां दिला ताका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा. थळावो आमदार निलेश काब्रालानय ह्या उदात्त कामाक योगदान दिलां. आयज सगळ्यांनी मेळून नव्या घराचो बुनयादी फातर घालप. बांदकामय नेटान सुरू केलां. फुडल्या 2 म्हयन्यांत घर उबें जावपाची आस्त आसा. मंगेश बाब जो आमचो पंटेमण वाठारांत रावता आनी कितलींच वर्सां आपणाचे बिझनेस करपाक एक मोटरसायकल पायलट हे आमी हेका वळखता आनी खंय तरी एक आपणाच्या घराक ते पोन्नें घर आसल्या कारणान दोगूय भाव रावता आनी तितूंत भितर खंय तरी आमचो रिकी बाब येवन म्हणपाक लागलो की खंय तरी ताका एक मदत करपाक जाय. आनी मंगेश बाय केन्ना हांगा येता तेन्ना म्हणटालो की म्हजें मातशें हेल्प कर. तो आज फुडाकार घेवन सगळ्या गांवच्या भुरग्यांनी आनी म्हजो थोडो सपोर्ट इवन आमचो वरुण बाबाचो सपोर्ट घेवन आमी आज हे तेजे जे स्वप्न आशिल्ले तेजे भावाचे तेजे घरकान्नी तेजे 2 जाण चलयेचे एक बरें घर जावचें हे म्हाका दिसता आज आमी फावंडेशन स्टोन दवरला. येता ते 1-2 म्हयन्या भितर ते पावसा पयलीं कंप्लीट जावन ते सगळे घर तो रावपा सारकें जे तेजें एक स्वप्न आशिल्लें ते आमी सगळे पुराय जातले. म्हाका दिसता रिकी बाबान हांगा फुडाकार घेतलो आनी हे खंय तरी तेणें सांगलें म्हज्या फाटल्यान लागलो आनी एक कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो की खंय तरी आमी लोकांक हेल्प करपाक जाय. हितून भितर गांवचे भुरगे आमचे म्हाका दिसता गांवचो जालो आनी दत्तराजो भायलो. सो हे सगळे कॉन्सेप्टा भितर जे भितर सरल्या एक कोणाक म्हणजे आपणा कडेन जे स्वप्न आसा आपणा जागो आसा आनी म्हाजे कडेन ताक ना हितून भितर आपणाक कितें जाता ते भशेन आपूण करतलो बाकीचे गांवच्यांनी आमी करचे अशें विनंती करतरी आज हे स्वप्न मंगेश बाबाचे आनी ताची फॅमिलीचे पुराय जाता. आनी म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आनी अशेंच करून आमी आनी 2-3 घरां अशीच करून गांवचे फुडाकार घेवन गांवच्यांनी सपोर्ट करून आमी सपोर्ट करून निर्मळ नगर शेल्डे अशें चालू आसा. सो हो कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो हो कॉन्सेप्टा भितर जो पयलीं जेन्ना म्हाका जाणटेल्यांनी म्हणजे 3-4 पिढी पयलीं अशे जाणटेले एकठांय जावन एकमेकांक हेल्प करून बांदकाम करताले पूण मे बी तो आज तो ना तसो कॉन्सेप्ट आनी पूण थंय आसतना आज हे खुबशे यूथ फुडें सरता आनी कोणाक तरी सपोर्ट करपाचो विशय करता. आमचे कुडचड्यार हे म्हाका दिसता खुबशे फुडें यूथ सरलेले हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच फुडें सरून जे लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय हे फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळे मेळून करया होच विश्वासान आमी मंगेशाक आज आमी फुडें व्हरलो आसा. आमदाराच्या आमगेल्या आमदाराच्या देव बरें करूं म्हणटा तेंचे आनी रिची बाबाले बीन देव बरें करूं म्हणटा मागीर वचून हात पर लायपाक हातीन घेतले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमदार म्हटल्यार धंदो. आमदारा खातीर आदी पयशे मोडप आनी मागीर जोडप. बाबू आजगांवकारान हें कोणाक उद्देशून म्हटलां तें सगळें सांगपाची गरज ना पूण अशें म्हणटाना बाबूयक हो स्टेटमेंट लागू जाता हें बाबू विचारलो कित्याक तर बाबूचेर हेच आरोप जाल्यात. बाबून परतून पेडणेचो किल्लो लढोवपाची तयारी चलयल्या. ते खातीर पेडणे ऑफिसय सुरू केलां. बाबू उलयता त्या वेळार त्याच्या उतरांनी तिखसाणय आसता आनी गोडसाणय. जेणे तेणें त्याचो जाय तसो आस्वाद घेवचो. बाबून आमदारांचे वृत्ती कडेन बोट दाखयलें. अर्थातच ताका सध्याच्या पेडणेच्या आमदाराचो जोड काडपाचो आसलो. तेणें काडलो. त्याच्या समर्थकांक कितें दिसता तें आदी आयकुया. आतां जो येयला बाबू ती गरज आहा लोकांक हें आमकां 4 वर्सान आयच्या ह्या आमदारान दाखोवन दिला की बाबूची खरी गरज आहा म्हणून. खंयच्याय प्रसंगाक मेलो समज कोणाचें लग्न आसलें कित्याकूय पावता बाबू आनी म्हणून आनी कसलेंय काम व्हर कित्याकूय व्हर केन्ना कोणाक फोन लावंक सांग बाबू तेजे कडेन फोन आहा
फोन दिता दिलो रोकडो फोन लायतो ऑफिसराक सोमतो इमिजिएट तुजें काम ह्या आमदारा कडेन हांवें अनुभवला डेली विजीस ट्रान्सफर हेचो 9,500 पगार खंय तो पोर्ट्सांतलो तेका काडलो आनी पणजे घातलो. सांग तूं म्हाका कसो वचून येतलो तर दिसा दीस कितें परवडटलें. हेच्या फाटीक लागलो हांव फोन कर डायरेक्टराक फोन ना करना हांव तुका नोट घालता म्हणून म्हाका सांगतो घातलो म्हणून थंय वचून पळयता जाल्यार नोटूच पावोंक ना. लास्ट टायम आमच्या पोजिशनाचेर आमी ट्रान्सफर करून हाडलो तेका म्हापसा. तर आयज हे बाबू ऑफिस चालू करता. बाबूक पयलें म्हाजें अभिनंदन. ऑफिस चालू करून लोकांचे कामां जावनी एक कितें आतां कोणाक खंय सायबरान वचून कितें तरी करतले जाल्यार एक 50, 100, 200 रुपया खर्च ते हांगासर फुकट काम जातलें अशें लोकांक जनतेक हांव आव्हान करता. आनी लोकांनी येवन आपलें काम करून घेवचें आनी फुडें बाबूक आमच्या संदी दिवची आनी फुडें एसेंब्लीन धाडचो. विधानसभेन आवाज उठोवपाक जर आमदार जाय तर बाबू सारकोच आमदार जाय इतलें सांगून म्हाजें दोन. आता बाबून पेडणे आपले कार्यालय कित्याक सुरू केला तेवूय सांगून उडयलें. बाबू म्हणटा 4 वर्सांत पेडणेची अवतिकाय जाल्या. पेडण्याक वाली उरलो ना. आता वाली जावन अर्थातच बाबू उबो रावपाचो विचार आसा. आयकात बाबूक. तुम्ही ऑफिस स्टार्ट केला कितें इंटेंशन धरून केल्लेलें आसा? आजचे जे ऑफिस उगडें केलां आमी कारण हांव पयलो बिरेस्तारा येतालो जेन्ना बीजेपीन कॅन्डिडेट हांगा दिलो आल्लेकर तो निवडून आयलो कळ्ळें म्हणून आमी मातशे फाटी उरले. आमचे कार्य चालू आसलेलेंच पण फाटी उरले ऑफिसांनी दवरून ना कारण फाल्यां नाजाल्यार हांव ताका टक्कर दिता अशें कोण तरी सांगपाक नाजाल्यार बीजेपीच्या अगेन्स्ट हांव वावरता अशें उलोवंक शकता. आमी बीजेपीचे आतां हांवें पळयलें की गेली 4 वर्सां ह्या मतदारसंघाचें लुकसाण जालें. ह्या मतदारसंघाक वाली नसल्या कारण जाल्लें आहा इतलें. जें हांवें ह्या मतदारसंघात आमी जी मेहनत घेवन आमी जें कार्य केलें ह्या मतदारसंघात तें कार्य फुडें व्हरपी हांगा आमकां कोण मेळूंक सारको कॅन्डिडेट जो बीजेपीचो. सो तेज्या खातीर आतां हें परत इलेक्शन येता आनी त्या इलेक्शनाक हांव रावपाचें हांवें ठरयलेलें आहा. म्हाज्या लोकांनी ठरयलेलें आहा की बाबू फुडें हाडपाचो म्हणून हें ऑफिस परत आमी चालू केलां. आमच्या लोकांक ज्या लोकांक समज फॉर्मेलिटीज करपाक जाय समज आतां इन्कम सर्टिफिकेट काडपाक जाय रेजिडेंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय ओबीसी सर्टिफिकेट काडपाक जाय ह्यो सर्टिफिकेटी काडपाक जाय तांकां एप्लिकेशन तांकां सगळे फॉर्मेलिटीज आधार कार्ड कोणाक करपाक जाय कोणाक गृह आधार मेळपाक जाय कोणाक पेन्शनां मेळपाक जाय ही कामां आमची चालूच आसलेली गेली 20-25 वर्सां कळ्ळें तुका. ती कामां फुडें व्हरपा खातीर हें ऑफिस केलां आनी हें ऑफिस आतां म्युन्सिपालिटी इलेक्शन बी आहा तेजे भितर म्हाका ती आनी टक्कर नाका कारण म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक बी हांव पडचो ना भितर आनी तेज्या खातीर म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जाल्या उपरांत हांव ऑफिशियल हें ऑफिसाचें उद्घाटन करतलो. आमदार म्हटल्यार धंदो आमदारा खातीर पयशे मोडपाचे आनी मागीर जोडपाचे अशें काहींचे जे आल्लेकर आज जें काम करता पळय तें आज उदाहरण कळ्ळें तुका. कारण ते लोक समज आमदारीक पयशे मोडल्यात आनी ते आतां जोडपाक जाय त्या लोकांची आनी कामां कितें करतले. सद्या पयलीं धंदो पळयतले धंदो म्हटल्यार आमदार जाले आनी एम्प्लॉयमेंट इतले भितर खलास जावं ना. एम्प्लॉयमेंट आमकां दिवपाक जाय एम्प्लॉय करपाक जाय भुरग्यांक. अजून आतां आमचे भुरगे शिकल्यात ग्रॅज्युएट जाल्या हायली एज्युकेटेड जाल्ल्यात त्या भुरगे आज बेकार आसा तांकां फुडें व्हरपाक म्हाका जाय आनी तांकां खातीर परत एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर म्हाजो प्रयत्न आसता. एक जालो. दुसरो एअरपोर्ट एम्प्लॉयमेंटा खातीर एअरपोर्ट हाडलो. एअरपोर्ट हाडून आमकां जाय तसो बेनिफीट मेळूना. आज त्या एअरपोर्टाचेर तूं पळयतलो की बाबा बिचोलीच्यान सांखळींतल्यान बशी येता. एम्प्लॉयमेंट त्या लोकांक जाला महाराष्ट्राचो भितर गेला हांव आसतना बाबू आसतना जावना आनी ह्या आमदारान तेज्या खातीर कांयच पावल उठोवना. कसल्याच बाबतींत एसेंब्लीन आवाज करूना ना ते स्टॉप करूना. पयले प्रिफरन्स म्हणटा जे म्हाजे लँड लुजर जे आसात तांकां पयलीं प्रिफरन्स दिवपाक जाय तें दिवना. तशेंच आमचे जे पेडणे भितरचे जे लोक आसात पेडण्या भितरले तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळूना थंय सारको अजून आनी आमकां थंय घेतल्यात ते कांय भुरग्यांक ते प्रायवेट ती कंपनी तांकां भितर घेतलेल्या 1-2-4 वर्सां जाल्यार तें काडूनय उडोवपाची थंय परिस्थिती जाल्ल्या तेज्या खातीर आवाज उठोवना. तो आवाज उठोवपा खातीर एसेंब्लीन खरो गरजेची वस्त जावन आसा.
इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन युनिव्हर्सिटीचो दीक्षांत सुवाळो जालो. दोनापावलच्या लोकभवनांतल्या जुवारी हॉलात पदवीदान जालें. सुवाळ्याक राज्यपाल हजर रावपाक शकले नात. सुनीता अशोक गजपतीन ह्या 39वे दीक्षांत सुवाळ्याक हजेरी लायली. विद्यार्थ्यांच्या अकॅडमीक अचिव्हमेंटाचेर मानेस्तांनी भाश्य केलें. तेच बरोबर भारतांतल्या शिक्षण मळावेले इग्नूचे योगदान अधोरेखित केलें. आयकात डॉक्टर जी श्रीनिवासाक. Today, the 39th convocation of Indira Gandhi National Open University is being held at the headquarters in New Delhi, graced by Honorable Vice President of India, Sri C.P. Radhakrishnan ji. Simultaneously, this solemn academic ceremony is being conducted across 51 regional centers of this university throughout the country. Fisheries and emerging sectors like IT and startups. There is a growing demand for skill-based education, digital competencies, communication and service-oriented training. IGNOU has played a vital role in addressing these needs through flexible and inclusive education in Goa. Infrastructure and institutional development. The regional center currently operates from a rented facility. However, the government of Goa has indicated its intent to allot for a permanent regional center as announced in the Honorable Chief Minister's Budget Speech 23-24. It's a land. This will significantly strengthen IGNOU's presence in the state. In this regard, in Governor Sir's absentia, I humbly seek the kind support and guidance of Honorable Governor of Goa in facilitating this important initiative. Sir, your encouragement and support will greatly help in expediting the process of land allotment, enabling us to establish a permanent campus at the earliest for the benefits of the learners of Goa. Our future vision. The regional center aims to have a permanent campus, expand skill-based and employment-oriented programs, strengthen digital learner support, and of course, align with NEP 2020. I express my sincere gratitude to Honorable Governor of Goa in his absentia, respected First Lady of Goa, IGNOU headquarters, Government of Goa, academic counselors, coordinators, staff, learners, and their families. A message to graduates. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.